बाबा भयणानो, मिसाचो वेळ तो कुमन्यांव दिवपाचो. सगल्यांक क्रिस्ताची कूड म्हणून यादनिकान हो जेजू पोरजेक वांटलो आनी सगल्यांक वांटल्या उपरांत तो लिजा आशी गेलो. लिजा थंयसर व्हील चॅराचेर बसून आसलेलें, ताचे लागीं उठोंक जायनासलेलें, ताचे लागीं कुमन्यांक घेवंक मुखार येवंक जायनासलेलें. पाद्री ताचेशी गेलो आनी म्हणलें, लिजा, क्रिस्ताची कूड. आनी लिजान बाबड्यान सदांचेच भाशेन आपल्या भावार्थाचो जबाब दिलो, आमेन म्हणलें आनी आपलो हात मुखार काडलो जेजू काळजान घेवच्याक. पूण हे पावटी त्या पाद्रीन ताका दिलो ना जेजू आनी 2 पावलां फाटीं गेलो आनी थंय ताणें म्हणलें, लिजा, क्रिस्ताची कूड. ताची आवय बापूय चावली, फादर, वॉट आर यू डुईंग? आमच्या लिजाक चलूंक जायना तें तूं नको? ताणें भावार्थाचो जबाब दिलो आनी आमेन म्हणून जेजू काळजान घेवपाक आपलो हात पाठयला. तूं ताच्यो मस्कोऱ्यो करूंक आयलाय? पूण ह्या पाद्रीन आपले कान हालयले ना, आयकलें नाशें दिसलें आनी 2 पावलां फाटीं गेलो थंयसर आनी म्हणलें, लिजा, क्रिस्ताची कूड. लिजान कितें तरी भितरल्यान आयकलें. आपलो भावार्थ ताणें खंयच्यान तरी जाग वयलो. यादनीक म्हाका खंयच्यान तरी म्हाका उठायता अशें लिजाचें काळजा म्हणून जालें. लिजा उठलें. लिजा उठलें तें पळोवन ताची आवय बापूय अजाप जाली. इतलीं वर्सां जालीं आमचें चेडूं ह्या व्हील चॅराचेर आसलेलें, ताचे लागीं चलूंक जायनासलें, उठूंक जायनासलेलें, हें उठलें आनी उठलें तितलेंच न्हय, तें चलूंक लागलें. जेजूक आपल्या काळजान घेवन आपली भावार्थाची पावलां मारूंक लागलें आनी ह्या भावार्थाची पावलां मारून तें यादनिकाशी पावलें. येदी व्हडली मिलाग्र. आपुरबायेच्या बाबा भयणानो, आज आमी पादाग्नेलाक मान दिवंक हांगासर आयल्या आनी खेरीत भाशेन हो विशय आमी नियाळटा. ओत्मीक ही आकारणींतल्यान आमी जाणवायेची दिवती आपणावया. खेरीत भाशेन आयच्या देवाच्या उतराचेर आमी नियाळ करून जाल्यार आमकां घडये तेंच कितें समजूंक मेळटा. ही जाणवाय म्हणजे कितें तें? जाणवाय आमी कित्याक आपणावपाक जाय? जाणवाय आमकां खंय व्हरता? कसली ती जाणवाय जी आमकां देवाशी व्हरता? कसली ती जाणवाय जी आमकां आमचे ओत्मीक आकारणेंत आमकां उजवाड दिता? ही आमी जाणवाय कित्याक आपणावपाक जाय आनी हे जाणवायेंतल्यान आमी कित्याक चलपाक जाय? हें आयचें देवाचें पयलें वाचप आमकां सांगता. तो जाल्यार आयज शिववर्तमान आमी पळयता 5 पिसाट आनी 5 जाणवायेन भरलेल्यो ह्यो आंकवाऱ्यो. तांकां पिसाट कित्याक म्हणटात आनी जाणवायेची हांकां अशें कित्याक तांचे मदें हें अंतर आसा हें आमच्या सगल्यांच्या दोळ्या मुखार आसा आनी त्या शिववर्तमानांतूय तें स्पश्ट जाल्लें आसा. जाल्यार आज गजाल म्हजी आनी तुजी आमच्या खंय पावलां काय? आनी ते पासत आज आमी पादाग्नेलाक मान दिता तेन्ना आज आमी दर एकल्यानी आमच्या कुटुंबाचेर, आमच्या खासगी जिविताचेर नियाळ करूंक हो आयचो दीस आमकां आपयता. हो आयचो दीस कितें भाशेन कुटुंबा खातीर भेटयलेलो दीस आनी आमी सगळीं कुटुंबाची वांगडी. आमकां सगल्यांक कुटुंबाचो मोग आसा. आमकां सगल्यांक कुटुंबांतली जबाबदारी आसा आनी जबाबदारी आमी आमचे भाशेन आमी ती पाळून आमचें कुटुंब आमी वाडयता, आमचें कुटुंब आमी पवित्र करता, आमचें कुटुंब आमचें जाणवायेन भरलेलें कुटुंब जावचें असो करून आमच्या जायत्या जाणांच्या काळजांत हुस्को आसा. हेंच कितें आयच्या दिसाक आमी खोलावया. आनी जरी तर हें तर आमी खोलायतलें जाल्यार आज जे भाशेन आमकां नियाळ करूंक आपयला तेन्ना आयकपाची गरज आसा. लिसनींग. आमी जितले बरे तरेन आमी आयकता तितले बरे तरेन आमची जिविताची आकारणी जाता. जितले बरे तरेन आमी आयकता तितले भाशेन आमच्या कुटुंबाचे आकारणी वाडटा. म्हजें ओत्मीक जिवीत हांव वाडटा जे भाशेन हांव आयकता ते भाशेन. ते पासत आज ह्या देवाच्या उतरांतल्यानूच म्हाकाच्या भावना आमकां कितें शिकोवंक मेळटा काय? पयले सुवातेर हांव म्हणटलो हांवें म्हाकाच आयकूंक जाय. आमी आयकता काय? आमकांच आमचेंच जिवीत खंय पावलां काय? ह्या पिसाटांनी आपणाकूच आयकलेलें काय? त्या शाण्यांनी आपणाकूच आयकलें आनी ताणें आपणाकूच आयकलें देखून ही भितरली नदर ताणें घेतली. फकत न्हवऱ्याक मेळपाचो ताचो हेतू आसलेलो पूण ताचे बरोबर तेलूय व्हरूंक जाय आसलेलें. हें तिणें आयकलें. पिसाटांनी तें आयकूंक ना. पिसाटांनी दिवल्यो घेतल्यो खऱ्यो पूण ताणें तेल व्हरूंक ना. आपणाच्याच जिविताची परिस्थितीन तेल कितलें आसा? आपणाच्या जिविताचे परिस्थितीन आपणाची ही जिविताची दिवती कितली पासून पेटलेली आसा आनी जिविताची दिवती पेटलेली दवरपा खातीर म्हज्या जिवितान कितलें तेल उरलां काय? आनी हें तेल सांबाळूंक मोगाच्या भावा भयणानो आज देवाचें उतर आमकां उलयता. हांव म्हणटलो आसलो आमच्या दर एकल्याच्या जिवितांत आमी आयकूंक सोदतलीं जाल्यार मिसाची बॅट आमकां पुरो. हें देवाचें उतर आमकां पुरो. आनी ती मनशां जांच्या जिवितांत जाणवायची दिवती पेटलेली आसता ती मनशां जीं आपल्या देवाचें उतर आपल्या जिवितांत पाळूंक ती वावुरतात. मिसाक येतात पूण ती जेमेनांत. आपले कान दवरून ती आयकतात.
मिसाक येतात पूण शर्माच्या वक्तार ताचे दोळे धांपोनात, ताची तकली सकला वचना. ते देवाचे उतर आयकूंक सोदतात, आपल्या जिविताची आकारणी करूंक ती सोदतात. देखून देवाचे उतर म्हाका कितें सांगता हाचेर ती लोक दवरतात. आज मिसाक येयला हांव आनी देवाचें उतर हांवें आयकलां. म्हज्या जिवितान म्हाका कितें मेळ्ळां काय, म्हज्यान खंयच्यान म्हज्या जिविताची आकारणी करूंक जाय, हो तांचो हुस्को आसा काय आमकां हुस्को? हें घेवन वेतात काय आमी उपरांत? मिसाक आयली, वांटो घेतलो, कितें व्हरता काय आमी, कितें मेळ्ळां काय आमकां? आनी त्या पासत एकदम गरजेचें मोगाच्या भावना हांवें म्हाकाच आयकूंक जायो, हांव खूंय पावलां काय, म्हजें ओत्मीक जिवीत खंय पावलां काय, म्हजी चाल कसली जाल्या काय, म्हजो स्वभाव कसलो काय, खंयचे वाटेन मिसाचे भेटेन वांटो घेवन ह्या देवाच्या उतरांतल्यान म्हज्या भावार्थाची दिवती हांवें तेल घालून ती जिवी दवरल्या काय, आनी जिवी दवरूंक त्या वावुरता काय. हें आज आमच्या जिवितांत आमी व्हरूया. लेट अस लिसन टू आवर सेल्व्स. हू एम आय, हाव एम आय वॉकिंग, वॉट इज माय रिस्पॉन्सिबिलिटी, कसलो क्रिस्तांव काय हांव, कसलो भावार्थी काय हांव. पादाक नेल्याक हांव तुरमान दिता जाल्यार खंयचे वाटेन पादाक नेल्याची सावळी म्हज्या जिवितांत आसा काय, खंयचे वाटेन पादाक नेल्याचो एक तरी खंयचो गूण म्हज्या जिवितांत हांवें आपणायला काय, आनी हे भाशेन हांव ताका मान दितना हांव ताची भोक्ती करतां काय. एकदम गरजेचें आमच्या जिविताची आमी आकारणी करता, आयकप आमकांच. दुसरे सुवातेर आज आमी कुटुंबाक भेटयलो आमी दीस आमी म्हणटा जाल्यार आज आमी कुटुंबात जिवितांत आमी आयकूंक जाय. आमी सगळीं कुटुंबाची वांगडी, पूण आमच्या कुटुंबान कितें चलता तें आमी आयकता काय, आमच्या कुटुंबान कितें जाता ताचो आमकां हुस्को आसा काय, आमचें कुटुंब आमचे खंयचे वाटेन वेता हाचेर आमचो भर पडला काय. देखून आज आमची कुटुंबां खंय पावल्यात काय, पवित्र कुटुंबां आमची, ओत्मिकतायेन भरलेली कुटुंबां आमची, वो संवसाराची आशेन पिसाट आमची कुटुंबां आसा दिवती, पूण तेलानांत भावार्थ ना, विस्वास ना, मोग ना. आनी ह्या पासत आज आमची कुटुंबां तोडपाचे दोशेर आमी पावलेली आसात. आज कितल्या कुटुंबांनी आज मोगाच्या भावना निसंटोन जाला काय ना काय, कितलीं आमची कुटुंबां आज आमी येते एकवटान सांबाळटा काय, काजार जालेलीं आज पासून विस्वासी आसात काय, जाल्यार बिशप हावजान ते लायण्यो कित्याक काय, एनालमेंट म्हणटात ते आनी सेपरेशन म्हणटात ते. आज कित्याक घोवाक आपली बायल जोड जाल्या काय, कावन्सिलिंगाक येतात म्हजे बोगलेक, हांवें तेका धीम मारपा पडटा, हांवें तेका अभ्यासा हात जोडून मारपा पडटा, काजार सांबाळ्याय म्हण ती म्हाका सांगताय तूं नॉक फादर, तू खबर ना ती तो केसो तो, तू खबर ना ते केसो तें. आल्तारा मुखार भास दिलोली तेदो खबर नासलोली, ताचो हांव काजार जातलो अकल न्हवऱ्या सांगता तेंका स्वता मोग कुड्डो म्हूण. आनी देखून आंकवार कसो भोंवता आसतना तेंगे सगळे मोगा काणयो आयकूंक पडटाय, शाना हुनू गुनू हानी बनी म्हूण सगळ्यांचे. हें सगळें आतां काजार जात्री तेंका खंय मोगा दोळ येताय खंय, आनी काजार जात्री तो मोग लाव इज ब्लायंड म्हणटाय तेदोना ती मागीर सांगो येता फादर म्हाका आतां कळ्ळें मरे तो चिटर म्हणून, म्हाका आतां कळ्ळें मरे तो एसो म्हणून. 7 वर्स मोगा नासलोलीं, 5 वर्स मोगा नासलोलीं, तेदो कांय दिश्टी पडना तेंका. तेदो हो सगळो संवसार महोत्सव तेंका मोव. काजार जात्री दोळ उक्ती जाताय. तुमगे जाय जाणांगे जालें ते भाशेन तुमी तशीं आहलो आसतलीं. काजार जायसना आदीं मोगान भोंवता आसतना अशीं भोंवतालीं. आतां दोनूच आत ते आत कुशीन गेले, आतां राग येता, तिडोक येता, आतां दुकोर जाला, ते माजोर जाला, तेदो ते हानी आहलोले, शाना आहलोले, गुनू आहलोले, हें हे घरा बी आमचे आयकतात काय आमी, आमच्या कुटुंबांनी कितें चलता तें, आमगे जिवीत खंय पावलां तें, आमच्या कुटुंबांनी आमी कितें करपाक जाय तें. आमचे घरा बे मजबूत, आमचो पवित्र सभेचो फुडार तुमी, तुमची गोठाय फामील तुमी, तुमी जें कितें मजबूत कुटुंबान सांबाळटात तातूंत आमची पवित्र सभा मजबूत उरता. तुमी आमचें दायज, हो कुटुंब आमचें बरेंपण, हें कुटुंब आमचें सूख, जाल्यार आमचें कुटुंब सांबाळुया. जाता वयर सकयल ना न्हू, हू इज परफेक्ट, कितें वयर सकयल जाता तेन्ना काजार मोडप काय, एक भासाभास ना थंयसर, एक समजिकाय ना, एक डायलॉग म्हणटात ते ना, बोक्सोणें म्हणटात तें दिवप ना, समजिकाय म्हणटाय ती हाडप ना काय, साक्रमेंत जोडलेलो कुटुंब तो मोडपाचें काय. सांबाळुया, आयकुया आमच्या घरा बी. आनी तिसरे स्वातेरा म्हणटा आसलो गोंयकार तूं, गोंयकारा आयकूंक शीक. आयक आमचें गोंय खंय पावलां तें, गोंयची परिस्थिती खंय पावल्या ती पळय. आयकोता तूं, हो कान बेरे केल्यात. सांगतात तेन्ना ही जाणवाय भितरली आपणायतात, सांगतात जाय तें भाशणां दितात जाय तें. आतां हेंचें मध्य प्रदेश आनी थंयसर इलेक्शनां जावपा आहा, जाय तें देंवन येयलो आहा. फ्री रॅशन, फ्री हें, फ्री तें, जाय तें हेसो हिंगाय गोंयान देंवन येता इलेक्शना टायमार. गोंयकारां आयकता तूं, हो सरकार खंय पावला तो,
हे आमचें गोंय खंय पावलां तें पडून गेलां तुका ही आमची गोंयची परिस्थिती हुंयतान आमी उडयल्या पडून गेल्या तूं जबाबदारीचो तुवें वतांक आयल्यान तांकां ते बोबाट मारीत रावताय पूण तुवें जाणवाय वापरूंक ना तांकां विचून नाल्यार चोर हायन हायन काबार केलो हा पूण तेच चोरां हाडले पोतून आमी आनी हाडीत आहाय तांकां आमी आयकता तूं हे आमचें गोंय पादाग्नेलाचें हे आमचें गोंय पादाग्नेलान कोणें सांबाळलेलें हे आमचें गोंय पवित्र केल्लें गोंय आमचें ह्या पादाग्नेलान तें पवित्र उरलां काय आयज नाका जाल्ले प्रोजेक्ट आमच्या गोंयांत हाडून जमीन खायली दोंगर खायले याचे व्हडले गोंया पासून तांचे आतां नदर पावलेले आहा थंयसरले पासून व्हडले प्रोजेक्ट हाडा आयकता तूं गोंयकारा आयकलां तुवें जबाब दिला तुवें उलयला तूं हो गो बसोन आहा थंयसर म्हाका कित्याक पडलां तें थंयसर तेंचे जावन दी हो पयशे खायल्यात बोल्सान पयशे पडल्यात वो कोणें तुजी कामां केल्यान देखून तुजी जीब धांबल्या देखून तुका उलोवपाक जायना आयज कित्याक काय ते पासत म्हाका चेपा बिनानो आयज आयकोपाची गरज आसा तातूंत आमची जाणवाय आसा पिसाट जावची न्ही आमचे लागीं आसा भांगाराचें गोंय म्हणटात ते आजून पासून कितें इल्लें उरलां तें आमी गोंयकारां आयकूंक जाय आमी आमचे काळजान आनी आयकुपाचें म्हणटात तें काळजाचें कान आसूंक जाय आमकां तें काळीज धडधडटा ते कान आसूंक जाय आमकां हे कान कित्याकूच उपकारो नात जरी तर हातूंतल्यान आमचें काळीज तरी जाग्यार जायना जाल्यार आनी त्या पासत आज घडये जेजू आमकां आयकूंक आपयता जागृत राव म्हणटा तो केन्ना कसली गोडी ती तुमी नकळत देखून पिसाटा भाशेन जायनाकात आयकूंक शिकात मागुया आमच्या आकारणी जिवितांत करतली तर पादाग्नेलान आयकलें देखून तो भाग्योन जावपाक पावता कित्याक ताणें आपल्या जिवितांत नुस्तें हाडली आपल्या कुडीक ताणें त्रास दिले आपणाचे आसलेले पातकाक ताणें फाट केली ताणें आनी त्या पासत आज इतली तरी आमकां भक्ती ह्या पादाग्नेलाची तरी जाल्यार कित्याक ताणें देवाचो ताळो आयकलो ताणें आपलें जिवीत देवाच्या वाटेन ताणें व्हेलें देवाच्या उतरांनी तो चलूंक ताणें प्रयत्न केले देखून आज ताची भक्ती तर आमी करतले तर जाल्यार आमी आमचे ओत्मीक आकारणी करुया आमी आयकुया आमी ताच्या पावलांनी चलूंक वावरुया जावं आमचें खासगी जिवीत जावं आमचें गोराबें जावं आमचें गोंय उखलून दवरुया